Kristatin bo mogal bon ani benino. देवाची दैवी खाकुळत आमच्या जिवितांत आमी अणभव केल्या. आमच्या सालत्या जिवितांत साबार अजापां असर्यां देवाच्या खाकुळतींतल्यान आमच्या जिवितांत घडल्यांत. अशा देवाक ताच्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी अर्गां बाटयता आसतना त्याच जेजूची उतरां आमी आयकूंक आनी ताचो नियाळ आमच्या जिवितांत बऱ्या रितीन करूंक जाय अशें प्रेरण आमी मागया. मौन रावन देवाचें उतरां आमी आयकुया. निर्गमन पुस्तकांतलें वसाप अध्याय 30 आनी 4 वाक्य 4 तावन 9 म्हणासर मोइसेन पयलेंच्या परीस फातरांच्यो 2 फळयो कातरल्यो आनी सकाळीं फुडें उठून सर्वेस्परान फर्मायल्ले प्रमाणे फातरांच्यो 2 फळयो हातीं घेवन तो सिनाय पर्वतार चडलो. सर्वेस्पर एका कुपांतल्यान साकळा देंवन ताचे बगलेक रावलो आनी ताणें सर्वेस्पर म्हळें नांव परगटलें. सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पर दयाळ आनी काकोळदार देव, रागार जावंक सावकास, मोगान आनी विश्वासान भरलोलो. हजारां पिळग्यां पर्यंत तो आपले मोग सांबाळटा, सुखी अपराध आनी पातकां बक्षिता, तरी तो शिक्षा लायनासतना रावना. बापायच्या पातकाक लागून भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक 3रे आनी 4थे पिळगे पर्यंत तो शिक्षा लायता. मैसे तक्षण धरणीर सरपडलो आनी ताणें आराधन केलें. ताणें म्हळें, सर्वेस्परा, हांव तुका मानवलां जाल्यार दया करून आमचे सांगाता ये. वय हो लोक दारून खाळच आसो, पूण आमच्यो सुखी आनी अपराधी बक्षी आनी आमकां तुजी दायजी करून आमचो स्विकार कर. देवाचें उतार हे देवाचें वड उपकार. मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो आनी मोगाळ भुरग्यानो, आमी सर्व जाणाल्ले प्रकार पाप साहेब जुवां पावलो दुसऱ्याच्या आदेशाखाल फाटल्या साबार वर्सांत हांव पास्कांच्या काकुळतीचो दुसरो आयतार देवी काकुळतीचो दीस जावन पवित्र सभा आचारण करता. आनी आमी जाणाव जेजून सिस्टर पावस्तिनाक उगडापे केल्ले देवीक काकुळतीचो नियाळ करचो हो पवित्र दीस जावन आसा. तितले मात न्ही, आमच्या जिवितांत जेजूच्या देवी काकुळतींत जाल्लो अणभव असर्यां बरेंपण नियाळ करूंक एक आमकां अवकाश जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार मोगाचो न्हू देव जावन आसा, संपूर्ण मोग आनी तो अपारमीत काकुळदार. जेजू सगळ्या मनशां कडचो सोडवणदार जावन ताची दैवी काकुळत सर्वांचेर वता. विशेश जावन पातक्यांचेर, सुकोवन गेल्ल्यांचेर, दुबावतल्यांचेर, दुबळ्यांचेर, निराश्रितांचेर. आनी जर ही दैवी काकुळत आमच्या जिवितांत आमी अणभव करची जाल्यार जेजूनच शुभ वार्तेन दिल्ली ती 8 भागी आमच्या जिवितांत पाळल्यार, त्या 8 भाग्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडल्यार खंडीत जावनी ती देवाची जेजू क्रिस्ताची अपारमी दैवी काकुळत आमी हर एकल्यांक भोगूंक आमकां मेळटली. मोगाच्यानो, मोग आनी संतोश ह्या दैवी काकुळतीच्या लक्षणां सवें प्रत्येक जावन दैवी काकुळती देवाचें अनेक प्रामुख लक्षण जावन आसा. आमी सर्व जाणाव देव बचाव करता, देव सोडवण दिता
आनी मनीस ते बचावा सोडवणाक योग म्हणल्या खातीर देव आमकां बचाव करता आनी सोडवण दिता न्ही बगार तो जावन अपरिमीत सस्नीक काकुळदार जावन आसा सोडवणदार जावन आसा तो जावन अपरिमीत दाळाय दाखोवचो एक महान दूत जावन आसा तेच खातीर किर्तनगार अध्याय 30 आनी 3 वाक्य 5 अशें म्हणटा सर्वस्पुराची दया मायान संवसार सगळो भरला सर्वस्पुराच्या दया मायान संवसार सगळो भरला तर मोगाच्यानो पवित्र बायबल देवाची काकुळत ताचे नितीक सरी करता नितीदार देव मनशांक आपल्या पातकांचे पारीकपण जावन पातकां बोगसूंच्या मोरेपात देव आपली सस्नीक दया ह्या काकुळत परगडता देव आमचो देव बोगसानेचो देव आमचो देव काकुळतीचो देव तो रागार करूंक सावकास आनी मोगांत अपरिमीत निर्गमन पुस्तक अध्याय 30 आनी 4 वाक्य 6 आमी आतां आयकलें त्याच खातीर जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया न्ही बलिदान माते वसो अंजेल अध्याय 9 वाक्य 13 तशेंच परत मुखारसून जेजू म्हणटा जसो म्हजो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया लुकाचो अंजेल अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 6 मुखार भावन आनी भयणीनो 8 बागींत आमी आयकुनचें एक उत्तम वाक्य जावन आसा दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली जशें पेल्याक आमी बक्षिनांतल्यार देवा थावन आमी बक्षांनी जोडूंक जायना गे तशेंच जर आमी पेल्याक दया दाखयना जाल्यार तर आमकां देवाच्या दया काकुळत बगूंक त्या दया काकुळतींत उपयोगूंक आमकां सर्वांक कश्ट मारतात हाका एक व्हडलें निदर्शन जावन आसा जेजून शुभ वार्तेन सांगली ओपार बक्षिनांतल्या साकराची ओपार जावन आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो कशें जेजून आपणाची काकुळत संवसाराक उगडापी केली कशें देवान आपली काकुळत संवसाराक उगडापी केली पोरण्या सोल्ल्यांत आमी आयकता मोइजे देवाक पळोवंक आशिल्लो आपली आशा उसारन देवा कडेन तो विनंती करता म्हाका तुका पळयचे तुजें मुखामळ उगडापें कर त्या वेळा देव ताका म्हणटा म्हजें मुखामळ पळोवंक तुज्यान जावचें ना कित्याक जो कोण म्हाका पळयता तो मनीस जिवांत उरचो ना म्हजें मुखामळ पळोवंक तुज्यान जावचें ना आनी कित्याक म्हाका पळयलो कोणूच मनीस जिवांत उरचो ना निर्गमन पुस्तक अध्याय 30 आनी 3 वाक्य 20 जाल्यार मोगाच्यानो आमी सर्व जाणां देव काकुळदार बिरमोतीन बरलोलो त्या खातीर तो कितें करता देव आपलो परजळ ताका दाखयता त्या वेळार आपलो लक्षान स्वभाव देव मोइजेक उगडापें करता त्या खातीर आमी निर्गमन ग्रंथांत पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 4 वळ 6 आनी 7 म्हण आसा आयकता सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार रागार जावंक सावकास मोगान आनी विश्वासान भरलोलो हजार पिळगां पर्यंत तो आपलो मोग दाखयता सुखी अपराधी आनी पातकां बक्षिता आनी अशें मोगाचें देव आपणाकच मैस मरेपात संवसाराक उक्त्यान परगट करता ह्या उगडापें करता आनी आमी सर्व जाणां तसो देव मैस मुखांत संवसाराक उगडापो केल्लो देव जळत्या बोल्या मदें थावन आपलें नांव मोइजेक कळीत करता म्हणून हांव जो तो आसा निर्गमन ग्रंथ अध्याय 3 वाक्य 14 आपटूंक आनी पळोवंक आसा जाल्लो तो देव आपुणूच म्हणून जेजू कळीत करता म्हणून हांवच तो जो आसा आनी मुंदारण जर तुमी पातयेना तर तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात जुआंचो वांजेल अध्याय 8 वाक्य 20 आनी 20 आनी 4 जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकी पळयलां जुआंचो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 9 थावन 10 म्हण आसर आनी उपरांत जेजू म्हणटा
हांव आनी बाप एकीस जो आमचो वांजेला देदा वा कितीस आनी अशें आसतना देवा तें असली दैवीक काकुळत जेजू हांव आनी बाप एकीस मनशा मुखांतर आपणा लागीं आपणा तावन वळाशें करता मोगाचें न्हू आपलो स्वभाव आपली लक्षणां संवसाराक उगडापलो देव कशें जावन आपणाक इन्कार नेगार करीत त्याच खातीर जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयलो म्हण तो सांगता हांव आयलो पातक्यां खातीर वयसांची गरज आशी केवळ पिडेस्तांक भलायकेवंतांक न्ही पाताक रडची गरज नातल्यान नोवाय नो आंप्रास पाताक रडतेल्या एकल्या खातीर सर्गस राजांत संतोश आसतलो आनी हे रुजवात सोवें संवसाराक जेजू आपणाक उगडापें करता मोगाळपण आनी भयणो संवसारार जेजून आपली दया माया उगडापी केली आनी शुभ वार्तेन आमी पळयता तर साबार दाखले आमकां वाचूंक या आयकूंक मेळटात कशें दैवीक जेजूच्या दैवीक काकुळते मुखांतर सर लोकांत हें बरेंपण जालें कितले जण आपल्या पातकांतान खोटेपणांतून बदलून हे बरे जिणेंत जिवन आसात साबार दाखले आमकां वाचूंक मेळटा आसतना थोडे दाखल्या विशयांत आमी इल्लोसो नियाळ करया पयल्यान समारियाची स्त्री आमी सर्व जाणां जुदेवांक आनी समारिया घरा मदें कसलोच बांद नासलेल्या वेळार जुदेव जेजू समारियाच्या स्त्रियेक मेळोंक गेलो आनी तिचें आपणेपण वैयक्तीकपण राखचे खातीर जेजू कितें करता ताच्या सांगात आसलेल्या शिसांक जेवण हाडचे खातीर ह्या जेवण हाडच्या निबान तांकां धाडटा आनी उपरांत जेजू एक आत्मीक वयर जावन त्या स्त्रियेचें समारियाच्या स्त्रियेचें अंतस्करण तपासता काळीज उक्तें करता तिचें पताक दाखयता तिचें तें आसलो तो खोटो संबंद अनैतीक संबंद कळयता तितलें मात न्ही मोगाची मुलाम लायता कुरपेच्या तेलान तिका मागता बॉक्साने चापसलो सोवें तिका एक नवी प्रावादीन जावन बदलिता मोगाचें न्हू हो जुदेव जेजू समारिया स्त्रियेंत आसलें खोटेपण तिका कळाशें करता काळीज उक्तें करता जितें आसलें उणेपण तिका समजयता उपरांत पवित्र तेलान मागता तिका तिच्या पातकांक बॉक्साने दिता आनी एक बरी प्रावादीन जावन तिका बदलिता तशेंच दुसऱ्यान आमी पळोवंक मेळटा आमकां शुभ वार्तेंत एक प्रद्वारी स्त्री जेजू जावन आसलेल्या स्त्रिये विशयांत कितें खोटेपण जें तें आसलें आनी ती स्त्री खंडीत जावनी म्हजे लागीं येतली तिची पातकां वळखतली म्हूण जेजू राखून आसलो जाल्यार ती स्त्रियेक दुसऱ्याने जेजू लागीं हाडलें जेजूक शिरकान घालचे खातीर हाडलें जाल्यार जेजू त्या स्त्रियेक राखून रावतना प्रत्येक जावन पात्रावन जिवेश मारच्या तिका शिक्षेतावन जेजू राखून व्हरता तितल्या मात न्ही मोगाचें न्हू मोवाळाच्या वर्तनान मोगाच्या उतरान तिका बोगसून बुजवण दिवन धाडटा आनी म्हणटा हांव तुका अपराधी करिना समाधानीन वच मुखार पाताक करिनाका जेजू म्हणटा हांव तुका अपराधी करिना समाधानीन वच मुखार पाताक करिनाका मोगाचें न्हू दैवीक काकुळट ती दया तें बॉक्साने ती जेजू तें आसलें तें त्या प्रद्वारे स्त्रिये तें वाडलें ती बदलली उपरांत आमकां एक स्त्री पळोवंक मेळटा ती जावन आसा मागदलाची मरी जेजू परिसेव सिमोनच्या घरांत जेवणाक आसतना जेवणा सालांत रिगल्ल्या मागदलाच्या मोरयेन आपल्या दोळ्यांत तावन देवल्या दुखांनी जेजूचे पांय भिजयले आपल्या केंसांनी ते पुसले उमो घेतलो परमोळीक तेलान उपरांत तें माखून खरेपणी आपलें अंतस्करण आपलें खोटेपण जेजूच्या बॉक्सान्याक उगडलें मोगाचें न्हू लुकाचो वांजेल अध्याय 7 वाक्य 30 आनी 50 म्हणसर आमी वाचयत आनी अशें आपलें उणेपण जेजू मुखार उगडतना परिणाम कितें जालें ती स्त्री मागदलाची मरी फाटल्या जिविताक आदेश मागता जेजूच्या मोगाचो अणभव ती भोगता तितल्या मातने वर्त इनाम जावन जेजूच्या शिश्याच्या वर्गांत तिका स्वागत लाभता तितल्याच न्ही जेजू
च्या मोरनाते तिसो विळाप उंच जावन आसलो. जेजुनांतल्या वेळार मोरान पावल्या वेळार वेगळेचाराचें दूख ती पासारता तितले मात मोगाचें न्हू. ती स्त्री बदल्ल्या वरवीं जेजू इनाम जावन कितें तिका दिता. जेजू जिवान जाल्या उपरांत आपल्या मोगाच्या आवेक भेटच्या आदींच मागदलाच्या मोरयेक जेजू दर्शन दिता आनी हें दर्शन जिणेचे बदलाप देवा मुखार कितलें मोलादीक स्वादीक म्हणलें हें घडीत आम्हा हर एकल्यांक रुजपात दिता. मोगाचें न्हू. मुखार आमी पळोवंक गेल्यार उजव्या कुशीचो सूर जेजूक कुर्सार खेळायतना जेजूच्या दोनी बागलेक म्हणजे उजव्याक आनी दाव्या दोगां सोरांक खेळायलें. आनी हांगा उजव्या कुशीचो सूर आपली सगळी जिणी कुर्साच्या मरणा बाली करता तसले घोर अपराध आदारल्या सोरान निमाणे घडये आपले अपराध वळखून तो म्हणटा, म्हाका जाल्यार निती प्रकार म्हज्या करण्यांक फोव आसली शिक्षा मेळ्ळ्या, पूण तुवें कसलीच सूख आदारली ना. जाल्यार तूं राजपदवी घेतना म्हजो उगडास दवर. आनी जेजू कितें म्हणटा, सदस हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हजे सांगाता वायकुटांत आसतलय. लुकाचो वांजेल अध्याय 20:3 वाक्य 40. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, संवसार लुटलेल्या सोरान एकच उतरान सर्ग लुटलो. संवसार लुटलेल्या सोरान एकच उतरान सर्ग लुटलो. हाका जावन आसा कारण जेजूची दया. त्या कश्टांच्या गायांनी कुर्सार तो उमकळो नासतना आपल्या बगलेक आसलेल्या सोराक तो बोगसिता. ताका वायकुटांत एक स्थान दिवन स्नान तो प्राप्त करता. कितली वर्ती दया जेजूची मोगाच्या न्हू. आमी सर्व जाणाव सा आगोस्तीन विशांत. आगोस्तीन एक महान सांत जाल्यार असो आगोस्तीन अनिस्कळ जिणयेंत रुमोवन गेल्ल्या वेळार ताच्या आवय मोनिकान आपल्या कळमीत नातलेल्या मागण्या मरिपात ताका वयर हाडलो. ताची जिणी बदलावन केली. एक अक्रिस्तांव बरी जियेतलो ओ सांगस्तीन एक क्रिस्तांव जालो. क्रिस्ताची मावला त्या जिवितांत उदेली कारण आवय ताचे खातीर सदांच मागतली. आनी अशें बदलावण जाल्लो अगस्तीन आपल्या वाटेर चलोवन आसतना ताचे लागीं अनैतीक संबंद आशिल्ल्या स्त्रियेन ताका अगस्तीन म्हूण उलो मारलो. जाल्यार अगस्तीनान फाटीं परतोना बगार मुखार चलोवन आसतना तो उद्गारण म्हणालो, आदलो अगस्तीन मेला, आतां हो नवो अगस्तीन. आदलो अगस्तीन मेला, आतां हो नवो अगस्तीन. मोगाचें न्हू. अगस्तीनाच्या जिवितांत जेजूची दैवीक खाकूळट वाडली. आनी अस अगस्तीनाक देवान पवित्र सभेचो दोतोर जावन विंचलो आनी सांतीपणाच्या उंचायेक उबारलो. कितली वर्ती खाकूळट जेजू थावन ताका लाभली. देवाच्या खाकूळटीन तो बरलो आनी कसल्या पावंडाक तो पावलो. सावला विशयांत आमी जाणाव. पवित्र सभेक देख दिल्ल्या सावलाक दमस्काच्या वाटेर येतना जेजू भेटलो आनी जेजून ताका आपयलो आनी सावलान त्या आपोवण्याक पाळो दिलो. केदळा सावलो त्या आपोवण्याक पाळो दिता सावलो आसलो पावल जालो. त्या देख दिल्ल्या पवित्र सभेक मुखार तो बदलल्या उपरांत पावल जाल्या उपरांत एक पवित्र सभेचो बळादीक खांदो तो जावलो. एक बळादीक खांबो तो जावंक पावलो. क्रिस्ता खातीर साक्ष ताणें दिली. क्रिस्ता खातीर तो मोरान पावता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सबार दाखले आमकां वाचूंक मेळटात. पर्णसोल्यांत आमी पळोवंक एक महान राय जावन आसा दावीद राय. ह्या दावीद रायान 2 महान पातकां आदारलीं. ताणें उरियाच्या पतीन बेतशेबा लागीं व्यभिचार केल्लो आनी तितल्या मातेन दुसऱ्यान उरियाक जिवेशी मारलें. देवान नातान प्रावद्या मरिपाताचे पाताक ताका कळीत केलें. तक्षण दावीद आपलो अपराध वळखता. सिंहासनांत तो सकला देवता आनी धरणीर सरपडतो आनी तो म्हणटा, हांव सर्वस्परा म्हज्या देवा विरोध पाताक केलें. तक्षण प्रवादी नातान ताका म्हणटा,
देवान तुजें पाताक बगसिलां तूं मोरसो नाय. दुसरो सामवेल अध्याय 12 वाक्य 13. आनी उपरांत आमी आयकता हांव दाविदा विशान देवाचे उतार होगलीक उसारन म्हणटा, येसुचो पूत दावीद म्हज्या मोना सागसो. दमदोतांची कृत्य अध्याय 13 वाक्य 20 आनी 2. मुंदारून तेंच उतरां म्हणटात, आपणे बसायल्या प्रमाणे दाविदाच्या संततींत देवान इस्रायलाक एक नवो सोडवंदार दिलो आनी तोच तो जेजू. धर्मदोतांची कृत्यां अध्याय 13 वाक्य 20 आनी 3. मोगाचेनो ह्या मरिपात देवान आपल्या काकुळतीची आपल्या दाळ्याची क्रिस्तकाय आमकां उगडापी केली. तितले मात न्ही, जेजूच्या वंशावळींत दाविदान जल्मल्ल्या ताच्या पुता सलमांची आवय उरियाची पत्नी बेतशेबा. मातेवास वांजेला अध्याय 1 वाक्य 6 हाचे वर्तें देवाचे काकुळतेचे बोगसाण्याचें निदर्शन कितें आसत मोगाचें न्हू. भावन आनी भयणीनो, शिवभर्ता आमी पळयता आर मारलेल्या पिडेस्ताक 6 जणांनी जेजू लागीं हाडून आयिल्ल्या वेळार जेजू म्हणालो, पुता तुजी पातकां तुका बोगसाली. आनी ह्या बोगसाण्या मरिपात जेजून पयलें त्या आर मारल्याची आत्म्याची पिडा उपरांत ताची कुडीची पिडा गूण केली. मोगाचेनो तशेंच 38 वर्सांत हांव आरेच्या पिडेंत वळवळून बेतसायदा तळ्या देगेर न्हिदोन आसल्या आरेच्या पिडेघरा सरशीन जेजू गेलो आनी ताका गूण केलें. उपरांत जेजू कितें करता, देवळांत ताका पेटतना जेजू कितें म्हणटा, त्या आरेघराच्या पिडेघराक, आळे आतां तूं गूण जालाय आनी पातां करिनाका, ना तर पयलेंच्या प्रास चड वायटाक चड कश्टांक तूं सांपडतलोय. जोंसो वांजेला ते 5 वाक्य 14. मोगाचेनो तितले मात न्ही, आपल्या एकल्याच पुताच्या मरणा खातीर रडणे रुदान करतल्या विधवीक तिच्या पुताक जिवंत करून जेजून बुजयलें. जेजूची स्वाकुशी ह्या करण्या मरिपात त्या विधवीच्या विळापांत ताणें आपल्या आपणा खातीर दुखेस जाल्ल्या आपल्या आवयचें रूपलें देखलें जायजे. ताचें काळीज विधवी थंय बिरमोतीन भरलें म्हणल्यार रुजवात हें करून दिता. मोगाचेनो आमी पळयता तर आख्रेक जेजू गतान पराधीन केल्लो जुदास इस्करियोत जेजून वरती काकूळ ताचे थंय दाखयली जाल्यार ताचो काकूळचो अणभव करूंक जुदास फाटीं सरलो. मोगाचेनो जुदास जेजूच्या 12 जाणां पैकी एकलो जावन आसा आनी आमी सर्व जाण जेजून ताका खजानदार जावन जबाबदारी दिवन विश्वासाक घेतलो जाल्यार त्या जुदासान जेजूक विश्वासघात केलो. आनी अशें आसतना साबार जाणांनी एक सवाल सयत विचारलें आसा, असल्या पात्याक जाणांचो कित्याक जेजून विंचलो. आनी हाका देवाचे उतार जबाब दिता, म्हणून देवान मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर ताका स्वतंत्राय दिली. देवान मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर ताका स्वतंत्राय दिली. सिराकाचो ग्रंथ अध्याय 15 वाक्य 14. मोगाचेनो देव सगळें जाण आसा तें खरें तरी जेजू ताची बिरमोत पावता मन बदलापाचे जायते अवकाश जुदासाक दिता. तुमचे भितर एकलो म्हाका विश्वासघात करतलो जोंसो वांजेला अध्याय 13 वाक्य 20 आनी 1. तरी ही जागवण ह्या जुदासाच्या अंतस्करणाक जागोंक शकली ना. असले दारुणाया विशयान जेजूचे उतार परत आमकां जागयता. तुजे भितर आसलेलो उजवाड काळोख जायनाशें सत्राय कर. तुजे भितर आसलो उजवाड काळोख जायनाशें सत्राय कर. लुकाचो वांजेला अध्याय 11 वाक्य 30 आनी 5. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जुदास कित्याक जेजूच्या दाळ्याक आपली तळय उक्ते करिना. दुडवाच्या हबलेस जुदासाच्या पडणेक कारण शिवाय देव न्ही. कित्याक देवाचें उतार स्पश्ट करता, कोणेय मनशाक आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेंत घालता म्हणा नये. कित्याक देवाक वायटाची ताळणी बुलयतात. कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाक ताळणी हाडिना.
बागार हर एक व्यक्तीक आपलो वडण्यो ताळण्यो हाडटात ताका बोलायतात एक वडणी गर्भेस्त जातस पाताक जावन दिता आनी पाताक पुरतें वाडतस मोरान हाडटा. जाकोबाचें ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 13-15 म्हणसर देव म्हाका ताळणेन घालता म्हणना ये कित्याक देवाचे वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. बागार हर एक व्यक्तीक आपल्यो वडण्यो ताळण्यो हाडटात ताका बोलयतात एक वडणी गर्भेस्त जातास पातकाक जावन दिता आनी पाताक पुरतें वाडतास मोरान हाडटा. मोगाचेनो जेसून जुदासाक मन बदलावपाचे जायते अवकाश दिले तरी तो बदललो ना. जशें एक आवय आपल्या बाळाच्या तोंडाक खाणाची उंडी दिता तशेंच आशिर्वादीत केल्लो उंडो जेसून आपल्या हातांनी जुदासाच्या तोंडाक दिवन आपलो मोग दाखयलो. कशें आपली एक आवय आपल्या बाळाच्या तोंडाक खाणाची उंडी दिता तशें आशिर्वादीत केल्लो उंडो जेजून आपल्या हातांनीच जेजूसाच्या तोंडाक दिवन आपलो मोग दाखयलो. तितलें मात न्ही गत्सेमानी मळ्यांत जुदासान उमो दितना जेजून ताका इश्टा म्हणून उलो केलो आनी म्हणालो एका उम्यान तूं म्हाका विकृत करता ये. मोगाचेनो इतलें सर्व जुदासान जेजूतान अनुभव केल्यार इश्टा तशेंच आपलो सिकूड जेजून ताच्या तोंडाक दितना तो मोग ताणें अनुभव केल्यार खंडीत जावणी ताचें काळीज कडलें ना. खाळो कचें अंतस्करण जागें जालें ना. कित्याक देवाचें उतार असं म्हणटा धवळ रात जाल्ली. वांजेल अध्याय 13 वाक्य 30 म्हणजे जेजूची जागरणाची उतरां ताका अर्थहीन जाल्लीं. कारण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन ताची अविश्वासी मत कुर्डी केल्ली. सांपावलून रोमा कोरिंथकारांक बरयल्लें 2 पत्र अध्याय 4 वाक्य 4 ही सर्व गणितां जुदासाच्या स्वामी सोने विशांत स्पश्ट करतात. कित्याक जेजू म्हणालो मनशा पूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या परमाने वेता तें खरें पूण कोणा मरिपा तो पराधीन जाता ताका धिक्कार. मनशा पूत पवित्र पुस्तक बरोवन आसा त्या परमाने वेता तें खरें पूण कोणा मुखांतर ह्या मरिपात तो पराधीन जाता ताका धिक्कार. तो जल्मोंक नातलो जाल्यार त्या मनशाक बरें आसतलें. मार्कोस वांजेल अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 1 मोगाचेनो ह्या उतरां मरिपात जेजू स्पश्ट करता गे देवान जशें जुदासाक आपणाक विकृत करचे खातीर रोसूंक ना ती जुदासाची स्वंत विंसवण तशें म्हज्या आनी तुमच्या जिवितान आदारचें वायट ह्या पाताक म्हजी आनी तुमची स्वंत विंसवण. म्हज्या आनी तुमच्या जिविताच्या वायटांत देवाचो हात बिलकुल ना. मोगाळ भाव आनी भयणीनो असले साबार दाखले आमी पळयता. पळया जागतीक प्रसिद्ध वेंचीत भुताची वपार आमी पळयता आनी ही वपार आमकां खंडीत जावन देवाची अपारमीत दया माया काकूळट दाखयता. सर्व सांडून फाटीं आयिल्ल्या पुताक बापय आपल्या पुताक पवतो स्थान आपल्या काळजांत आपल्या घरांत तो दिता. मोगाचेनो तशेंच पळयता आमी निनिवे शारांतल्या पातकी लोकांचो नाच जोना प्रवादी आशेतालो पूण देव न्ही देव आशेनातलो. पाताक रेटल्या निनिवे शाराक देव काकुळतीन राखता आनी सांबाळटा. मोगाचेनो सांत थॉमस अक्विना प्रकार देवाची काकुळट माया मोगाचे प्रत्येक शेगूण जावन आसा. तशेंच सांत क्लायमेंट सांगता जो कोण दुर्बळ्यांक दया दाखयना ताका देव खंडन करता. तर मोगाचेनो बुकेल्ल्यांक जेवण थानेल्ल्यांक उदक उक्त्यांक पांघरूंक पोरक्यांक आसरो पिडेस्तांची भेट बंदेत आसल्ल्यांक भेट मेल्ल्यांक मातये पावचे ह्यो जावन आसा 7 दयाळाच्यो करण्यो आनी त्यो करण्यो देवाची काकुळट आनी दया उसारतात. तर मोगाळ भाव आनी भयणीनो वयर विवरण दिल्ले सर्व दाखले गणितां नांवां जिविताच्या आरशांत आमचें जिवीत तपासन करूंक आमचें जिवीत तपासूंक एक आपोवणें दितात. जर
नवं आसुलान पोरन आसुलान असले हर एक दाखले जो कोण देवाची काकुळत आपणावन आपले जिणी बदलले आनी जो कोण देवाची काकुळत इतली वळून आसल्यार आपले दोळे तांणी बंद करन या उगड नासतना देवाच्या काकुळतीक विरोध केले आनी जिवितांत कितें जालें सर्व दाखले आमच्या जिविताचे तपासन करूंक एक आमकां अवकाश जावन आसात. त्याच खातीर जाकोबाचे ग्रंथ अध्याय 1:20-3 अशें म्हणटा, उतार आयकून त्या प्रमाणे करिना तो आरस्यांत आपले सारकें पळयल्ल्या मनशा बरी. उतार आयकून त्या प्रमाणे करिना तो आरश्यांत आपलें सारकें पळयल्ल्या मनशा बरी. आपलें सारकें तो पळयता आनी सलतेस रावता. आपूण कसो दिसता तें तो त्या घडये विचारता. आपूण कसो दिसता तो तें त्या घडये तो विचारता. मोगाचेनो तसले सगळत म्हजी आनी तुमची जायनाये. कशें जुदासाचो पयशांचो अभ्यास आनी विश्वासघात, तशेंच दाविदाचें आगोस्तिनाचें आनी मागदलाचें मरी हांच्या जिवितांतले अनिश्कळ अनैतीक अक्राम संबंध, तशें राय दाविदाच्या अधिकाराच्या बळान पेल्यांची हक्कां मस्तूंचें वर्तन, तशेंच सावलान प्रत्येक जावन पेल्यांक दिवची हिंसा इत्यादी सर्व सांडून तें समेस्त परिवर्तन जाल्लें बरी. जर म्हजें आनी तुमचें जिवीत बदलना तर देवाचें उतार परत आमकां विचारता, कितें उपकार एका मनशाक सगळें संवसार जिखोवन आनी आपलो आत्मो होगडावन. कितें उपकार एका मनशाक जिखोवन सगळो संवसार आनी होगडावन आपलो आत्मो. मोगाचेनो खंडेसावणी आज जर आमी जे दैवीक काकुळती अनुभव करतना जर आमच्या जिवितांत बदलावन हाडना तर आमकां हें सवाल विचारचें भोव गरजेचें. कितें आमकां उपकार जाता सगळो संवसार जिखोवन आनी जर आमचो आत्मो होगडावन. मोगाचेनो जुदासा बरी बायल्या देखीक जेजू सांगाता जियेता, जेजू सांगाता रावता, जेजू कुम्म करता म्हणून म्हणली देखीक रुजवात दिवन जर भितर कुसुडायन देवाच्या आजरपणाक जर अडखळी जाता तर हांव जुदासा बरी विश्वासघातकी जाता न्हय गे. जर मुखल्यान हांव कितलें मागणें करता आराधना नोवानाक वेता तर आमची काळजांत कुसुडाय बरोवन जर देवाचें हजरपण आमच्या काळजांत येताना ताका अडखळ करता तर हांव जुदासा बरी जाता, हांव पातकी जाता, विश्वासघाती जाता. ह्याच खातीर उडास्तोऱ्यान जेजून जुदासाक विशांत उसारलीं तींच उतरां. कसलीं तीं उतरां? तो या ती जल्मोंक नातलो या नातल्लीं जाल्यार ताका या तिका कितलें बरें आसतें. जर आमी जुदासा बरी जाता तर जेजून जाता विशांत उसारलीं उतरां आमकांय आज लागू जातात. जर तो या ती जल्मोंक नातलो या नातलीं जाल्यार ताका आनी तिका कितलें बरें आसलें. मोगाळ भाव आनी भयणीनो, हीं उतरां जेजून उसारलीं आयकूंक निर्वागपण आमचें आनी तुजें जायना जावं. आखरेक मोगाचेनो आमची फाटली जिणी कसली आसत. फाटल्यान आमी दोळ्या आसतना आमी कितें उणेंपण सूख आदारल्या जावं पुरो जाल्यार उडास्तोऱ्या उसायलेल्या हातांनी देव आपल्या वेंगेंत म्हाका आनी तुका आपयता. उसायलेल्या हातांनी जेजू सदांच राखून रावता म्हाका आनी तुका वेंगेंत घेवंक. जर म्हाका काल जावंक आयकनातल्या आनी उंचांबळ लोकांक सगळो दिसभर म्हजे हात उसावन धरून हांव राखून रावलां म्हणून पावलो रोमाकारान बरयल्या पत्रांत आमकां जेजूची उतरां आयकोंक मेळटात. अध्याय 10:12. जेजूय आज खंडीत जावनी काल जावंक आयकनातल्या आनी उंचांबळ जाल्ल्या सर लोकांक दिसभर आपले हात उसावन हात उबारून जेजू आपल्या वेंगेंत घेवंक राखून रावला. मोगाचेनो केदोळ पर्यंत हांवें ताका राखोवचें, केदोळ पर्यंत जेजून आपले हात उगोवन ताका राखोवंक रावचें. कित्याक जेजू आज आमकां हर एकल्यांक कितले खोटे व्यक्ती जाल्यार कितले उणेपण आमच्या जिवितांत आसल्यार ताची दया माया आमकां उगडापी करतना परत आमकां ताच्या वेंगेंत घेवंक तो राखोवन रावतना ताच्या वेंगेंत आमी जर सोलोवंक ह्या वेंगेंत आमी वचोंक आमी वेळ केलो जाल्यार खंडीत जावनी उणेपण आमकां जावचें. त्या खातीर जेजूक आमी राखोवन रावचें नाका. तो आपले हात उगडना आसा. ताच्या वेंगेंत आमी दावीद राया बरी, तशेंच आगस्तिना बरी, मागदलाच्या मोरये बरी, प्रद्वारी स्त्रिये बरी, सामार्याच्या स्त्रिये बरी आमी आमची जिणी बदलोवन ताच्या वेंगेंत आमी सरया. कित्याक म्हळ्यार काकुळतीच्या बसकेंत हांव आज ताणें दिल्लें आपोवणें जर आमी स्विकार करिना तर
उडास दवरया काकुलतेच्या बसकेंत हांव जर ताणें दिलें तें आपोवणें आज आमी स्विकार करिना तर उडास दवरया नितीच्या बसकेर तो बसतना आमी आनी तुमी ताच्या मुखार अपराधी जावन उबे रावचें पडटलें आमी आनी तुमी ताच्या मुखार अपराधी जावन उबे रावचें पडटलें त्या खातीर मोगाचें न्हू जें कितें जुजासाच्या जिवितांत ती रात जाली ती रात खंडीत जावणी आमच्या जिवितांत घडनातलें बरें पळोवचें बरें जावन आसा तर मोगाचें न्हू जेजू दैवीक काकूळट आमच्या जिवितांत अनुभव करया वर्त्या मापान तो काकूळट आमकां दाखयता ताची काकूळट आमी अनुभव केल्ले वरी आमच्या जिवितांत असली सर्व नेपण पुरासान पयस येता आनी एक नवो व्यक्ती जावन बरेंपण आमच्या जिवितांत बरेपणान जियोंक आमकां हर एकल्यांक अवकाश मेळटा तो जेजू आमी हर एकल्यांक राखोवन दी ताची काकूळट कशें सबारांक नव्या सोलांत आमी आयकल्लें बरी पळोवंक मेळ्ळी ताचे काकूळटीन साबार जाण कशें जियेले त्याच प्रकारान आमी जियोंक तो जेजू आमकां एक अवकाश करनासतना ताच्या वेंगेन तरी घेवन आमी एक खरें ताचे शिस्त जावन ताच्या काकूळटीचो अणभव सोडया आमेन.